यादिंगा के ocasião sobre o Birauia. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. Amen. जाचे तान सगळें बरेंपण येता आनी बरेंपण दिता ते देव बापाची शांती ताची कृपा तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. मोगाच्या बाबा बिनेनो, कुरपेच्या काळांत आमी आसां आनी ह्या कुरपेच्या काळाचो पयलो आयतार आमकां सगल्यांक आमच्या जिवितान येता त्यो ताळण्यांचेर झुजूंक 40 दीस 40 राती कश्यो जेजू ओरोण्यांत आसलो. देंवचार जेजूक सोतायतालो ताळणेन घालून, पूण जेजू ताळण्यांचेर ताणें जैत व्हेलें. आमी सगळीं आमच्या जिविताची वाट चलता. ह्या आधुनीक काळांत जायते भासाच्यो ताळण्यो आमकां आसात आनी हाचे वरवीं आमी देवाक मनशांक पर्यान पयस पयस पावल्यो. तर ह्या कुरपेच्या काळांत दुनिया आमच्या जिवितान आसलेल्यो ताळण्यो, येतेल्यो ताळण्यो आनी थोडे फावट आमकां लागून दुसऱ्यांक ताळणेन घालतात, तसल्या ताळण्यांतली आमकां निवार म्हूण एमिसाचे भेटेन देवाची कृपा मागतना खेरीतपणीन फाल्यां पांय वाटेन सांकवाळ चलपाची यात्रा आनी यात्रेन जायतीं यात्रेकारां वांटेलीं जातेलीं. जसो जेजू यात्रेकार बरें शिपडायत गेलो, ताळण्याचेर झुजत गेलो, आमच्या जिविताचे वाटेर आमी झुजूंक थोडी घडयो गीस रावन एक एकलो आमचे पासत आमच्या कुटुंबा पासत आनी ज्यो ताळण्यो थोडे फावट आमकां सोतायतात तांचे पयस कर म्हूण मागुया. आनी आमच्या ताळण्याचेर झुजूंक आमकां सगल्यांक देवाच्या आदाराची गरज देखून ह्या मंदिरांत आमी आसा. सायबा, तुका मानता ती वाट आमी जायती चल्ल्या. थोडे फावट तुका मानवना तसल्यो वाटो चल्लेल्या पातकांचे आनी ताळण्याच्या गुलाम जाल्ल्या पातकांचे बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर परविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची सगल्यांची काकलूत करूं. देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Somiaka glutkur, somiaka glutkur, somiaka glutkur. प्रार्थुया ही मिसाची भेट सांताना मिरांदा हे आमचे भयणीचो जल्माचो दीस. देवानी आमचे भयणीक कुडी आत्म्याची भलायकी, मोनाची शांती तिका फावो करूंक तिचेर आनी तिच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना हे बेदी भोंवतणी आमी आसा. त्या जेजून आमकां सगल्यांक ताळण्यांचेर झुजूंक फावो ती भलायकी दिवंक आमचेय पासत मागुया. सर्गीच्या बापा, पवित्र आत्म्यान भरलेलो तुजो पूत जेजू स्नान घेतोच अरण्यांत गेलो. तुवें 40 दिसांचो उपास देंवचाराच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी हे परिक्षेन जेजू जैतिवंत जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक तूं पवित्र आत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणेन दडवण करूंक देंवचारा लागीं झुजूंक आमकां आपयताय. ह्या परिक्षेन आमी सगळीं तुका विस्वासी रावंक आनी जैतिवंत जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां दी. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता, राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. नोया लागीं आनी ताच्या भुरग्यां लागीं देव असो उलयलो, पळयात, हांव तुमच्या लागीं आनी तुमच्या फाटल्यान येतल्या तुमचे सोस्ती लागीं म्हजो करार करतां. तशेंच तुमच्या बरोबर आसलेल्या सगल्या रोसना लागीं, जावं तीं सुकणीं, गोरवां, वासरां आनी खंयचेंय जनावरां तारवांतल्यान भायर सरलां आनी पृथ्वीचेर जियेता तितल्यां लागीं हो म्हजो करार. तुमचे कडेन हांव असो करार करतां, जिवे रोसणेचो परतून कधीच बुट्टेंत नाश जावचो ना आनी कधीच बुट्टे वरवीं संवसाराचें गोठ्ठाण जावचें ना. देवान म्हणलें, म्हजे आनी तुमचे मोदें आनी तुमचे बरोबर जियेतल्या सगल्या रोसना लागीं जो हांव सदांकाल तोखपाचो करार करतां, ताची ही आसा खुणां. म्हजे आनी संवसारा मोदें स्थापलेल्या कराराची खुणां जावच्याक हांव म्हजें दोंदुबाळ कुपांनी घालतलों. जेन्ना पृथ्वी वयर हांव कुपां जमयतलों आनी कुपांनी दोंदुबाळ दिश्टी पडटलें, तेन्ना जो म्हजे आनी तुमचे आनी सगल्या तरेच्या दर एके जिवे रोचणेचे मोदें करार केलेलो आसा, ताचो हांव उगडास करतलों. आनी अशी आनी कधीच उदकाची बुट्टी आसची ना आनी सगळीं जिवी रोसना नाटाक जावची नात. देवाचें उतरें. देवाचे बुडपकार. आमचो जबाब जातलो, सरस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सरस्परा, तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब, सरस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. तुजी काकूट विसरूं नाका सरस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर. तुजे बोलेपणा खातीर सरस्परा दीस रात तुजेर
विस्वास दवरून आसा. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. सोरेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो सदांच मार्गान चलून व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. भाग्योन पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. भोव मोगाच्या भावा भयणांनो, जेजू क्रिस्ता सारको निरपराधी आसलो तरी आसतना आमकां देवा सरशी पावूंक तो एकूच पावट पातकाक लागून मेलो. पातका खातीर मेलो, मनशा सैमा प्रमाणें ताचो जीव काडलो. पूण आत्म्या प्रमाणें ताका नवो जीव मेळ्ळो. आनी असो तो बोणकोणीत आसलोल्यांक आत्म्यांक सोडवणेची खबर परगटूंक गेलो. मागां देव आजून सोंसणीकाय दवरून आसलो तेन्ना नोये बांदतालो त्या तारवार एक धाकटो 8 जाणांचो जोमो उदका वरवीं वाटावलो. तेन्नाच हे आत्मे भावार दवरूंक राजी नासताले. तेन्नाचें उदक आतांचें तुमकां थारोवन दितल्या पवित्र स्नानाची खुणां. त्या कुडीचो भायलो मेळ धुवन काडिना, पूण ह्या स्नानांत जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवणपणा वरवीं मनीस बऱ्या काळजान देवाक भास दिवन आपणाची भेटवणी करता. हो जेजू स्वर्गार भितर सरला आनी देवदूतांक, अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक आपणा खाल दवरून देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. देवाचें उतरें देवाचे बुडबकार. उद्गार उदकाच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूक स्नान घेतल्या उपरांत रोखडोच तो ओरोण्यांत गेलो. थंय 40 दीस तो ओरोण्यांत रावलो आनी सैतान जेजूक नाडटालो. जनवरां बरोबर तो रावलो. तरूय देवदूत जेजूची सेवा करताले. जुवावांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान परगटूंक लागलो. म्हणून काळ बोल्लो, देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मांडून घेयात. काळ बोल्लो, देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात, शुभ वर्तमान मांडून घेयात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा बिनेनो, पिराचीत काळाची सुरवात आमी सुरू केली गोबराच्या बुधवाराकतान. आनी आयच्या वाचपांनी देव आमकां सांगता, ताळण्यो मनशाक आसात, ताळण्यो मनशाक आसतेल्यो आनी ताळण्यांचेर एक एकल्यान आमी सगल्यांनी झुजूंक जाय. आमी जायते फावटी म्हणटा, ताणें म्हाका ताळणेन घातलो, ताका लागून हांव ताळणेन पडलो. बाबा बिनेनो, पिशेपणाचें उलोवप दुसऱ्यांक लागून ताळणेन पडटा तें सारकें न्हय.
कित्याक म्हाका आनी तुका गिन्यान आसा आनी आमचें गिन्यान तर बरे भाशेन आमी उपयोग केले ताळण्याचेर झुजूंक आमचे लागीं सगळ्यां लागीं घडटा. कित्याक आयचें शुभ वर्तमान थोडेंच व्हडीचें पूण तें शुभ वर्तमान आमकां अशें सांगता 40 दीस जेजूक देंवचार ताळणेन घालतालो पूण जेजू ताळणेन पडोंक ना. मोगाच्या बावड्यानो आमच्या चालत्या जिवितान वचुया. जायत्यो भासाच्यो ताळण्यो आसात. थोड्योच ताळण्यो आयज तुमच्या मुखार दवरता हांव. मनशां आमकां सगल्यांक राग येता. एक एकल्याक चुकोय नासतना सगल्यांक आमकां राग येता आनी राग जावन आसा एक व्हडली आडकोळ म्हाका तुका जेजूशी पावूं. आनी हे रागाचेर ताळण्याचेर झुजूंक एक एकल्यान आमी वावरूंक जाय. बाबडे न्हू आयज संवसार न्हू रागाच्या बारान एके भाशेन चडत आसा. गेल्ल्या सुमनान तुमी पळयलां आसतलें मनीस मनशाक मारूंक कोयत्यो घेवन रस्त्यांनी भोंवता. कोयत्यो दांड हे घेवन थोडे दीस जाले आनी तातूंत जेन्ना तो मनीस ताका कोयती व्हडली घेवन मारूंक भोंवतालो तुमी आयकलां आसतलें PSI सेमी ताबारीस. तो बाबडो खंय त्याच वेळार आपले जिपीन वेतालो आनी जिपीन वेताना ताणें खंय पळयलें हो मनीस मारूंक वेता आनी कितें करून त्या मनशाक ताणें साल्वार केलो. आयज संवसार पारून ह्या मनशाक वाकाणटा ताणें केल्ले दयाळ करणेक लागून. बाबडेन मनशाच्या काळजान आयज इतलो राग शिजता रस्त्या वेल्यान पर्यान कोयत्यो घेवन मनीस भोंवता. बरी वस्त न्हय. म्हणटकच तुका आनी म्हाका जरी तर आयज रागाचें सैम आसा रागाची ताळणी आसा थोड्याच वेळान उंड्यान सोऱ्यान ती घाल. पाद्री जेन्ना उंडो सोरो देवाक उबारता तातूंत तुजें रागाची ताळणी आसा जाल्यार सांग जेजू ही म्हजे रागाची ताळणी घरान माय सोबें घोवा सोबें भुरग्यां सोबें थोडे फावट तिडकेता आमी एकाच बाराक. पयली ताळणी ह्या आधुनीक काळार म्हणटलो हांव रागाची ताळणी पयस करूंक वावरया. कित्याक जेन्ना तूं राग पयस करता तुजी भलायकी पर्यंत वाडटा हे मोतीन दवर. दुसरी ताळणी ह्या तेंपार सोशियल मिडिया. आयज सोशियल मिडियाचेर भाव भयण्यांनो दुसऱ्यांचें नांव विबाडपाची पळय ताळणी येयल्या इसबा भायली. इसबा भायर थोडे दीस फावटी कोणाचे तरी म्हाका ताणें कॉपी करून पेस्ट केल्लें एक फेसबुकाचें बरें उलोवप बरोवप आसलें आनी तें कोणाचें जाणा जिव्या मनशाचें न्हू. तो मनीस बाबडो मेला आसतनाय ताचें आख्खें रामायण सोशियल नेटवर्काचेर धुलां. हांव अशें चिंतालो बाबडे न्हू दुसऱ्याचें नांव विबाडपाची ताळणी आमकां कशी येता ती नकळो. आनी तेंय न्हू तो मनीस संवसारान ना तो बाबडो मेला आमी जेजून पर्यंत सांगलां तूं दुसऱ्यांची नीत करिनाका आनी हांव तुजीय नीत करचो ना. बाबडे न्हू आयज दुसऱ्यांची नीत करपाची ताळणी न्हू आमकां जायत्यांक आसा. आनी हो सोशियल मिडिया पळय म्हणटा न्हू तातूंत आयज इतलें बरेंपण आयलां पूण घोडयेचे घोडयेक मनीस असले ताळणेन पडटा. दुसऱ्यांचें नांव दुसऱ्यांचें घोराबो ताचो वावर धंदो खाला उडोवपाचो. पयली ताळणी रागाची. दुसरी ताळणी सोशियल मिडिया वरवीं दुसऱ्यांचें नांव विबाडपाची. तिसरी ताळणी बाबडे न्हू आधुनीक काळार न्हू ती सगल्यांक खबर आसा. थोडे दीस फावटी एकली आवय म्हजे सरशी आपल्या भुरग्याक घेवन येयली. सांगताली फादर आमगे घर काय बरें आहलो रे आदीं भांगाराचें आमचें घर. तेस करपाक पवित्र पुस्तक वाचपाक घडये येतालीं बेगीन येतालीं. पूण आयज ह्या भुरग्यांक 2 उतरां सांग फादर
ह्या घोडयेचे घोडयेक हो मोबायल फोन येयसर आमच्या घरांतली शांती कुशालकाय सगळी गेल्या. पयली रागाची ताळणी, दुसरी सोशल मिडियाची आनी तिसरी ह्या मोबायल फोनाची. बाबडेनो एक एकलो आपल्या जिवितान वसात आनी पळयात. ही ताळणेंत आयज मनीस पडला, बुल्ला आनी एकाच उतरान बाबडे आख्खो संवसार हाल्ला. आमचें घर हाल्लां. आदी काय बरो एक काळ आसलो, घरान सगळीं शांतीन जियेतालीं. एक एकल्याक कितें आसलो, वेळ आसलो. आयज पळयात या, एक एकलो आपल्या मोबायल फोनाचेर बसला, आपल्याच्या रुमान आसा, कोणाक कोणाचो वेळ ना. आनी ही जावन आसा व्हडली ताळणी जी आमी मनशाकूच दोशी करपाची ताळणी. मोगाच्या बाबडेनो, आयच्या दिसाक हे ताळणेचेर नियाळ करतना सर्व शेवटी चवथी ताळणी. फाल्यां आमच्या गोंयांत वॉकिंग पिलग्रिमेज. पांय वाटेन चलून जायतीं जाणां सांकवाळ वेतेलीं. जसो जेजू बरें करीत गेल्लो तेच भाशेन. आनी हांव म्हणटलो आयज चवथी ताळणी म्हणटा ती वॉकिंग पिलग्रिमेजी भाशेन आमच्या जिवितांत चलपाची संवय बंद जाल्या. चलपाची संवय बंद जाल्या. आनी हाकाच लागून आमी जायतीं दुयेंसां आमच्याच हातांनी मागून घेतात. कित्याक मोबायल गेलो, टीव्ही गेली, कंटिन्युअस तूं एक पोजिशनाचेर उरता. आनी वॉकिंग पळय म्हणटा न्हू, तें आमचें कितें जालां, काबार जालां. आमच्याच हातांनी बाबडे न्हू आयज आमी भलायकी विबाडल्या. ताका लागून एक बरयणार म्हणटा, लायफ इज मोशन, यू हॅव टू मूव. स्टेगनंट न्हू, ह्या मायकाचेर हिंगाच रावंक जाता. कित्याक मायकाचें कामूच हें, आल्ताराचें काम हिंगाच, ताचें काम हें. पूण लायफ म्हणजे तुजें म्हजें जिवीत, जितली आमची वॉकिंग आसता, चलता भोंवता बाबडे आमची भलायकी पर्यंत आमी सांबाळटा. आनी हाकाच लागून आयच्या दिसाक फाल्यां वॉकिंग पिलग्रिमेजींतल्यान आमी एक निच्यो करया सायबा. जसो तूं संवसारान आसतना जेजू मोटरान भोंवना आहलो, गाडयेन भोंवना आहलो, पांय वाटेन सगल्याक बरें तें करीत भोंवतालो. बाबडे न्हू, तुज्या जिवितान कसली ताळणी आसा? रागाची, सोशल मिडियाचेर दुसऱ्याचें नांव विबाडपाची, कंटिन्युअस मोबायल घेवन बसपाची, वो तुज्या जिवितान थंयसरूच रावपाची. आनी हे भाशेन जायत्यो ताळण्यो एक एकल्यान आमच्या जिवितांत नदर लायत जायत्यो आसतल्यो. आयचे शुभ वर्तमानांत दोनूच वळींचें, थोड्याच वळींचें तें. जेजूक देंवचार, हे जेजूक देंवचार ताळणेन घालतालो. जेजू हातरां उडी कर मरे, देवा पूत मरे, तूं वयसून उडी मार मरे. जेजू देंवचाराक ओय म्हणटा वो ना म्हणटा आमी जाणो. जेजून देंवचाराक सांगलें, देंवचारा पुरो ना, तुजे ताळणेंत हांव पडचो ना. आनी वाचप सांगता, सगले भासांनी देंवचारान जेजूक नाडू केल्या उपरांत देंवचार जेजू सोशिल्लो पयस गेलो. मोगाच्या बावडेनो, आनी वाचप आमकां सांगता, देवदूत जेजूची सेवा करताले. आमकां एक भाग, राखण्या बोडव्याची फिरगोज, देवदूतांची फिरगोज. आमकां एक एकल्याक राखणो देवदूत आसा. हो राखणो देवदूत बाबडे न्हू आमकां ताळण्यांचेर झुजूंक आदार दिता खरो, पूण आमी ताका आदार करची गरज आसा. जरी तर हांव म्हज्या राखण्या बोडव्याक मानता ते तरेन हांव जियेना, राखणो बोडवो म्हजो आदाराक पावना. कित्याक हांवें ताका आदार करची गरज आसा. बाबडे न्हू, सगल्या भासांनी देंवचारान जेजूक ताळणेन घालूंक वावुरलो, पूण जेजू ताळणेन पडूंक ना. आनी वाचपाची निमाणी बोळ अशें म्हणटा, जिवीत बदलात, काळ बोल्लो, सर्गीचें राज लागीं पावलां. बावडे न्हू, आतांच आसलेलो मनीस आतांच ना, हें मोतीन दवर. मनीस आतांच चलता भोंवता, मनीस आतांच वेता. आनी सोंपोवच्या आदीं आतांच आसलेलो मनीस आतांच ना म्हणटाना सकाळीं मोरनाक गेल्लो बायना इगर्जेचो पाद विगार. बरो वावर करतालो तो यादनीक.
सांजेच्या वेळार बरी गितांची कोयराची प्रॅक्टीस केली. रुमान गेल्लो, न्हावूंक म्हूण गेल्लो, पडलो, 3 दीस हॉस्पिटलान उरलो, कालच्या दिसाक सोंपलो. जिवीत बोरलात, काळ बोल्लो, केन्ना हो दीस येता तो हांव नकळो. बाबडे हो यादनीक बरो वावर करीत आसलो, ताणें बरो वावर केल्लो, पूण ताणें चिंतूंक पर्यंत आपणाक ही घोडी बाथरुमान येतली म्हूण चिंतूंक पर्यंत ना. आनी हाकाच लागून जेजू म्हणटा, जिवीत बोरलात, ज्यो ताळण्यो आमकां आसात त्यो ताळण्यो पयस करात. आमच्या बापाचें मागणें कितले फावटी म्हणून हांगाय आमी, आनी आमच्या बापाच्या मागण्यान सायबा आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका कितले फावट म्हणून हांगाय आमी. बावडेनो, म्हणप एक, ताळण्याचेर झुजप वेगळें. जसो जेजू ताळण्याचेर झुजलो, जैती भोवन जालो, 4 दिसांचें जिवीत आमचें ह्या संवसारान. सायबा, ताळण्याचेर झुजूंक आमकां आदार दी. रागाची ताळणी पयस कर. सोशियल मिडिया वरवीं दुसऱ्यांचें नांव विबाडप, ती ताळणी पयस करूं. कंटिन्युअस घडयेचे घडयेक राती आसल्यो दीस करप, असल्यो ताळण्यो आसात पयस करुया. बसूनच रावून भलायकीची विबाडपाची ताळणी आसा, आनी हे तरेन बावडे जायते तरेच्यो ताळण्यो एकल्याच्या भितर बसुया. उंडो सोरो बापाक उबारतना सायबा आमकां सगळ्या ताळण्यांतली पयस कर. आनी एक दीस ताळण्याचेर झुजलेल्या जेजू सांगता, सुरगीच्या राज्यान ताका रूप रूप पडोवंक देवाची कृपा हे मिसाची भेटेन आमकां मागुया. सगळीं उबी रावुया. आमचे हात जोडुया. जेजूचेर नदर लाय. सदांच बरें तें करूंक बावुरलो. देंवचारान ताळणेन घातलो, पूण देंवचाराक ना म्हणूंक शिकलो. आमच्या जिवितांत ताळणे वरवीं देवाक ओय म्हणूंक आनी देंवचाराक ना म्हणूंक ते जेजूचेर आमचो बाबार तीर करून सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी प्रथमेच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेव संभावलो. आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भक्षणें, कुडीचें जेवणपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. बाबार्थान बोरवशान ताळण्यांचेर झुजूंक आमची मागणी बापाक सांगुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या देखीन आनी शिकवणे शिव वर्तमानाचे गोवाय जावं तांचे चाली वरवीं भावार जिवंक यात्रेचें बळ जावं देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी कश्टोतेले पोरजेचे उस्के समजूंक आनी देवान सृश्टी लागीं केलोलो करार सगळे गंभीरतायेन पाळूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. ह्या प्राचीत काळांत आमी धाकट्या वस्तूंनी आमकां उणें करूंक शिकूंक आनी हे तरेन साद्या प्राचिता वरवीं जेजूच्या कश्टाचें बळ अणभवूंक पावूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा,
झुजून देंवचाराक हारयलो आनी आपल्या भावार्थाचे बोळ पोलके वस्तूंक बुलोना तसलें म्हूण दाखयलें. आमी अशीच भावार्थान मजबूत जावं आनी बुलयतल्या वस्तूंक लोबदून खऱ्या देवाक साणिनात जावं देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. सर्गीचे मोगाळ बापा, थोडींच वर्सां तुजो पूत ह्या संवसारांत जियेलो. सदांच तुका वय म्हणून तुका मानता त्यो कोन्यो करून आनी देंवचाराक ताळण्याचेर तो झुजलो. ह्या झुजान आमी सदांच ताळण्यो पयस करूंक आनी तुजी मोगाळ भुरगीं कशीं ह्या 4 दिसांच्या संवसारान मोगान जिवंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. उतर म्हज्या देवाचे काळजान गोचून दवरता. अर्पण म्हज्या जिवाचे बाबाक भक्तीन उबारता. उतर म्हज्या देवाचे म्हाका जगयता हालयता. अर्पण म्हज्या जिवाचे बापाक वाकांत विणयता. बाबा भयणानो, तुमचें म्हजें हें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. बो दयाळ बापा, जेजूच्या 40 दिसांचो उपासाचो उगडास धरून आमी पिराचीत काळाची दडवण सुरू केल्या. ती आतां जीण बदलपाची खऱ्या मनान तुका आमी समर्पिता. शेवट पर्यंत ही दडवण सांबाळूंक अशें आमी सगळीं नवी रोसनां कशीं पास्कांची परब समोर ओंपूंक आमचे कुडीक ओतम्याक घोटाय दी. मागता आमी तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात हाय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूं फावो. पवित्र बापा, सोर पुर्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी सर्वतांय आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या सगल्यांच्या फायद्याचो. नव्या मनान नितळ काळजान पास्कांचो गूढ संतोशान समोर ओपूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सान वरोस हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भोक्ती करूंक, आमच्या पेल्याची उगडे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोसताय. जेजूच्या जिविताची व्हडली घोडतीत्वां आमी समोर ओंपता. ताचे वरवीं नवें जिवीत आमकां मेळटा. तुज्या पुताचो रूपकार आमी जावंक पावता. दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तो स्वर्ग आनी संसार बलाच्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उंच सर्गीन तुका जय जय. खरोच तूं पवित्र, सगल्या पवित्रपणाची जोर बापा. पवित्र आत्मेक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत.
आपलेच कुशीन कोश्ट मोरोण सोसूंक वेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो काल्स आपल्या शिसांक दिली. जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासली कोराराचें रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट परगोटुया. सुमये जेसू आमी योंडो खाता आनी एक आरशीतलें पियेता. तितलेच पावटी तूं वय वैभवान बाबान येयसर येयसर आमी तुजें मरण परगोटा. बापा जेजू आमकां सगल्यांक तुजेशी पावयता. ताळण्यांचेर झुजूंक तुजी मोगाळ भुरगीं जावंक तो आमकां आपयता. ताचे बरोबर तुजे वेंगेन आमकां घे. तूं आमचो मोग कोत्ताय देखून ह्या जेवणान वांटो घेवंक तुवें आमकां सगल्यांक आपयल्यान. खंयच्याच तुज्या भुरग्यांक बापा तूं केन्नाच विसरनाय. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाब, फिलीप नेरी आमचो गवळी, सगल्या दर मुण्याऱ्यांक राख आनी सांबाळ. मेल्ल्या आमच्या बाबा भयणांक तुज्या राज्यान घे. कोश्टान दुखींक सांपडलेल्यांची सगल्या बाबार्थान एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर. देशां देशांच्या सगल्या क्रिस्ती बाबा भयणांक संवसारांतल्या सगल्या मनशांनी आमी ओळखूंक शांतीन जिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं ताचे उद्देशीं सगलें बरें तें तूं वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. बाबा बिनानो मनशाक ताळण्यो आसतेल्यो हें जेजू जाणा आसलो आनी हाकाच लागून मागणें करतना पुर्यान ताणें आमकां शिकयलां आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका. आमी देंवचाराच्या ताळण्यांचेर झुजुयात आनी आमचो काळ वेळ भरतोच मोगान देवाच्या राज्यान भितर सरूं जेजून शिकयल मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर वायटांतली सर्वेस्परां आमकां निवार. दया करून जिवितान घरान सवस्काय सर्गीच्या सुखाक आमी बरवशान ओतरेकता. उदार काकृतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सस्ताच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे परमणे शांती दी एकवटान सांबाळची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी.
हे जेजूचेर तुजी नदर लाय. देंवचार अरोण्यान ताका ताळणेन घालतालो, पूण देंवचाराक ना म्हटलेलो. बापाक वय म्हणलेलो जेजू, आमच्या ताळण्यांचेर झुजून घेतली ताका सगळीं आमी सुभागी. सोमया त्रेवचे म्हाका फावना, जेका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ससण्याच्या जिविताक समान. Mon cœur, Jésus, yo tuyo, Baba, boyni betukyo, Karsan, amcha ravokyo, yo, jivit, amchi bodlokyo, Mon cœur, Jésus, yo tuyo, Baba, boyning betukyo, Karsan tamcha ravokyo, yo, jivit amchi bodlokyo, Gotai tuji titudi, busbur amka har tuji, Sudus tusu amkadi, Pavo titli bolaki, Gotai tuji titudi, Busbur amka har tuji, Sudus tusu amkadi, Pavo titli bolaki, Mon cœur, Jésus, yo tuyo, Baba, boyning betukyo, Karsan, amcha ravokyo, yo, jivit, amchi bodlokyo, Mon cœur, Jésus, yo tuyo, Baba, boyning betukyo, Karsan, amcha ravokyo, yo, jivit, amchi bodlokyo, Monan tirai bavartan, Kushu godai viswasan, Karsa pitu yang jauna, Deva pelya jamokan, Monan tirai bavartan, Kushu godai viswasan, Karsa pitu yang jauna, Deva pelya jamokan, Moka Jésus yo tuyo, Baba boyning betukyo, Karsan amcha ravokyo, yo, jivit amchi bodlokyo, Moka Jésus yo tuyo, Baba boyning betukyo, Karsan amcha ravokyo, yo, jivit amchi bodlokyo.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या स्वर्गीच्या उंड्या वरवीं बाबाट तीर जाता, बोरवसो वाडटा आनी काळजांनी मोग पेट्टा. त्याच उंड्यान तुवें आमकां दादोशी केलें. तो जिब्या आनी खोऱ्या उंड्या जेजू क्रिस्ताक ओदीक आमी बुकेवंक आनी तुज्या तोंडांतलें दर एका शब्दान आमचें जिवीत चलोवंक दिसपट्टी ताळण्यांचेर झुजूंक आमकां आदार दी. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबी आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप, पुत्र, पवित्र आत्मो देवान तुमचेर, तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू पोरी देंवचाराक ना म्हणून देवाक ओय म्हणून वचून यात. ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. जेजू आमची मोदी दवरून एकामेका प्रितीना दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिकूं. जेजू आमची मोदी दवरून एकामेका प्रितीना चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिकूं. जेजू चलो मोगा रस्तो आमी दोरया. पेल्या चाकरी जेजून